सगळे देवा कडसून आयला, तांचे क्रिस्ता वरवीं संधान करून आमकां आपले वेंगेन पोतून हाडल्यात. वर्स 19. आनी ह्या संधानाचें मुनियारपण आमच्या हातांत घालां, परत हांगा दिलां. वर्स 19. आनी ह्या संधानाचें मुनियारपण आमच्या हातांत घालां. देव मनशाची पातकां तांचेर आड मनान दवरिना. देव मनशाची पातकां ताच्या मनार आड दवरिना, पूण क्रिस्ता सोवें देव संवसारांतल्या सगळ्या मनशाक आपले वेगेन घेतला. पयला हांव उमेदीन भरल्या जाणो सावन देवान म्हजे पासत कितें केलां तें, आनी हांव उमेदीन आसा की क्रिस्ता वरवीं हांव परत देवाच्या वेगीन आसा आनी ताणें म्हजें मागणें पुरें करून म्हजी पातकां बक्षिल्यांत. आनी आतां हो परत येनाचो संदेश म्हाका दुसऱ्या लोकांक दिवंक जाय आनी हे परी एवांजेलिचो प्रचार कोत्ता. पूण जर तूं केदींच उमेदीन आसना देवान तुजे पासत केलां ताच्या बाबतीन, तुका ताची खबर दुसऱ्यांक सांगची काळजी घेवची ना. पूण जर तूं फावो तितले उमेदीन भरल्या तुका तोंड बंद करूंक जावचें ना. आनी हें म्हाका म्हणत काडूं दी, कित्याक 2 कॉन्फरन्सान म्हाका हें म्हणूंक जाय. जेजू मरोंक ना तुका एक धोरम दिवच्याक. तो मेलो तुका खोल लागशिल्ली सोयरी कोत्ताचे वरवीं देवाची मेलोन घेवंक, देवाची. आनी एक कारण कित्याक जायतोच लोक आपूण हारलेशे दिसतात, कित्याक केन्नाय न्हय सगलो वेल, पूण केन्नाय धर्माच्यो संस्थो तुका एक रासभर नेम आनी कायदे दितात पालूंक. हें कर तें कर, हें कर तें कर, हें कर तें कर, तुजे केस कातर, तुजे केस वाडय, तुजी कापडां बदल, हें कर, तुजें मेकअप काड, तुजे बाकार काड. आनी तूं सगलो वेल भायलो काम करपान मिसोल आसा. आनी दर पावटी येस मोलना जावन तुका आनीक निराशी जाता. कोण जाणो कितें जावपाचें आयताराक सोकलें मी इगोजींत उबी रावन म्हटल्यार हांव देवाचें प्रामाणीक मनीस क्रिस्ता वरवीं. म्हाका शेल्याच्या रोगतान धुवलां, हांव देवा थंय आसा म्हजी पातकां बक्षिल्ल्यान. वर्स 20. 2 कोरिंथकारांक 5:20. म्हणटोच आमी क्रिस्ताचे प्रतिनिधी. हालेलुया. आमचे उद्देशी खूद देव तुमकां उलो कोत्ता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनंती कोत्ता, देवाचे वेंगेन पोत्तून येयात, देवाचे वेंगेन. तर आयज हाती हांव तुमच्या मुखार होच सिरोप घेवन येता जो पौलून रोमकारांक घेवन गेलो. हांव मागता तूं पोत्तून जेजूशी येवंक. हांव प्रार्थून तुमी सोत मानूंक जे बायबल सांगता पळय तें सोत मानूंक तुजें रीण निपयत जालें म्हूण, सोत मानूंक देव तुजेर रागार ना म्हूण, की तुवें गुन्यांव आनी निंदा खाल जियोंक गरज ना म्हूण, की तुज्या फाटल्या जिवितार तुजो फुडार आपलो ना म्हूण. आनी हांव तुका एक ओस्को जिवी जिवपाची वाट दाखयना. म्हणजे हांव तुका त्या लोकां लागीं उलयता जी देवाचो मोग कोत्तात आनी आपल्या लागीं घडटा ते ती दिसपट्टी कोत्तात, पूण ताचे मोदेकात आमी चुकी कोत्तात. तो म्हणटा हांव विनंती कोत्ता हो उपकार जो एक फुकट देंगी कशी तुका दिला तो आपणावंक आनी देवा थंय एक जावन तुवें तसल्यो वस्तू चिंतूंक जाय. त्यो म्हजो मोग कोत्ता, तो म्हजे रागार ना. देवान म्हज्या जिविताक एक बरी येवजण दवरल्या. हांव देवा थंय बरेपणी आसा. देवा थंय तुका इतली उमेद येतली, तुका देवाचें लागसारपण दिसतलें. तूं आनीक स्पश्ट तरेन जाणो जावंक पावतलो जेन्ना देव तुजो फुडो कोत्ता. आतां एक म्हजो आवडतो ग्रांथ वर्स 21. आमचे पासत म्हूण म्हजे पासत जेजू कसलेंच पातक नासलें, पूण ताच्या एकवटांत आनी देवाच्या पवित्रतायेन देवाक मानवलेली जावचे खातीर, म्हणजे आमकां मानून घेवंक आनी आपणावंक सारके सोयरी गतीन आपले थंय ताच्या प्रमाणीकपणान. आतां जायत कोडयेक तूं सगळें सारकें करिना, पूण देवाच्या उतराचें सोत ह्या सोता वयर जोयत वता. वय सारकें आसा ताचे परस म्हजे लागीं वत्तें आसा
म्हजे कडेन सोत आसा. आमेन. आनी म्हाका दिसता ह्या विशीं जायतो गोर्व गोंडोल जालो आसा. सोत हें सोत आनी हें खरें आनी गोडेक दोतोर हे सायत आनी हें बॉस कितें सांगता आनी कोण सांगाती सांगता, पूण आमचे लागीं देवाचे उतराचें सोत आसा. तूं कोण तें तुज्या कुर्णाचेर आटापूंक ना. जरी देव आमी वायट वागतोच आमकां फॉलो करूंक जाय, तें आमी कोण तें बोदलिना. जर म्हज्या एक भुरग्याक कितें वायट केल्यार तें म्हजें. आनी जरी तुवें कितें वायट केल्यार तूं देवाचें भुरगें आनी तूं ताचें भुरगें म्हणटच तो तुज्या वांगडा वावुरतलो, शिकोवंक तुका कशें चलोंक. सगळें जेजून केलां ताचेर आटापलां न्हय, आमी केलां ताचेर. तुजो न्हय बायबल म्हणटा आमी सोंपेपणी आडवा कडल्यान पातोक घेतलें. त्या बद्दल आमकां कांयच प्रश्न ना. ओ वय, आडवान तें म्हजें तापलें, हांवें तें घेतलें, हांव पातकी. कोणूच ह्या विशयी प्रश्न ना. पूण जेन्ना बायबल म्हणटा की त्या एकल्या मनशा वरवीं आनी पातोक आपणावंक जाल्यार एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आमच्यान प्रामाणीकपण कित्याक आपणावंक जायना? कित्याक जाय तितलें सोंपें आडमा कडल्यान पातोक आपणावंक, पूण इतलें कठीण क्रिस्ता वरवीं प्रामाणीकपण आपणाच्याक. रोमकारांक चॅप्टर 5 तुमकां हातले थोडे ग्रांथ दाखयता. वर्स 12. जशें परी एका मनशान उदेशी पातोक संवसारांत आयलें आनी तेच परी मरोन तशें मरोन सगल्या मनशा कुलाक कोणेच एक बंद करूंक वा ताची शक्ती आडोंक जायना, कित्याक सगल्या मनशा कुलान पातोक केलें. आनी इश्ट आमी म्हणटा आमेन, आमेन. म्हाका तें आयलां, म्हाका आडवा कडल्यान पातोक आयलां. वर्स 15. आदमाचें पातोक आनी देवाची फुक्या दाखयलेली दोयालाय हाचे मदें सोर कोणाकूच जायना. एका मनशाच्या गुन्यांवान सगल्या मनशांक मरण पावलें जाल्यार कितलें अदीक अप्रूप तें एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं समेस्त मनशाक सुबापणां फुंक्या फावो केलें. समेस्त मनशाक सुबा फावो केलें. आनी उपरांत तो परत म्हणटा वर्स 17. एका मनशा वरवीं ताच्या अपराधाक लागून समेस्ताचेर मरणान रात चलयलें एक खरें, पूण ताचें वन कितली अदीक व्हड ही दोयालाय हे फावो नासलेलें देणें घेतात. आनी हे देणें आनी जिविताचें राज भोगूंक ती पावतात आनी जिविताचें राज भोगूंक पावतलीं. जिविताचें राज भोगूंक पावतलीं. तुका तुजें जिवीत आवडना? तुका गमोंक जाय क्रिस्ता सवे? तूं कोण तो? तुवें बंद करूंक जाय घेवंक जें आदों तुका दिता आनी सुरू करूंक जाय घेवंक जें बोगसोने क्रिस्त तुका दिता. दिसपोटी दिता तें. मागीर तुज्या जिविताक एक राजा कसो जिवंक जाता, गरज ना. तुवें सगलो वेळ देंवचाराक तुजें वयर चलोवंक. कित्याक तें ना तुज्यान म्हणूं येता हांव देवाचें भुरगें, एक वांगडी हेरदेरी. आनी देंवचारा तुज्यान म्हाका म्हज्या हेरदेरपणांतलो काडूंक जावचो ना. तूं म्हज्यान मन एक कचऱ्याचो डबो कसो उजार करचो ना. आनी आयज सकाळीं कामाक वेचना चिंतून सगळें जें काल हांवें वायट केलां आनी त्या विशीं हांव कितलो वायट आनी म्हाका कितलें चुकता आनी म्हज्या मागण्याचें जिवीक कितलें बरें न्हय. ना, हांव कामाक वेतलो म्हजें खूद चिंतप करूं. आनी आयज हांव ह्या चिंतनान की हांव देवा थंय सारकी आसा म्हूण. हांव देवा थंय सारकी आसा. आनी जर तुवें कितें वायट केलां तर पाचताप कर आनी कबूल कर. देवा, हांवें तें केलें, हांव चुकलीं. तुका कसलीच माफी ना. हांव मागता तुवें म्हाका बोगसूंक, ते भाशेन चलोंक म्हाका आदार दिनाका. तुजें उतर शीक, उतर आयक, कित्याक उतर जावन आसा बोल. तुजी तालनेचेर जोयत व्हरोंक. पुनाचें सगलें मदें गरज तुवें जाणो जावंक तूं क्रिस्तान कोण तो. वाचुया 2 सॅम्युएल 9. हें तुका गमलें? तुका सोजमूनी मेवली? सगळीं मुनात म्हाका दिसता देवा थंय हांव सारकी आसा म्हूण. हे सारकें हांव जावं देवा थंय हांव सारकी आसा म्हूण. बरें तर 2 सॅम्युएल वर्स 9 पळय कितें जाता जेन्ना त्या विशीं तूं खूब वेळ नियाळ कोत्ता.
पूण जायतो लोक तोच कोता जाणो जावंक जाचे विशीं तांणी चिंतूंक पासून ना कितें पोरें हांव जाणो सॅम्युएल हांगा आसा म्हूण वो पळय तो 2 सॅम्युएल 9 खरीपणी वो आख्खो विसर वाचूंक जाय तो सारको समजूंक आनी म्हाका वेळ घेवंक नाका तो आख्खो वाचूंक देखून हांव तुका सांगता कितें आसा तें आतां पळोवया वर्स 1 दाविदान विचारलें जॉनथना पासून म्हजें विश्वासीपण दाखोवंक सॉलाच्या कुटुंबांतलो कोण तरी अजून आसा आतां हातून कांय वेगळें ना देवान हांगा पळोवन म्हणून कोण पूण हांगा आसा जाचे पासत म्हज्यान जेजू खातीर बरें करूं येता जिस्तूस तसलीच परिस्थिती दावीद आनी जॉनथन कोरानांतले रोगताचे इश्ट आनी जेन्ना लोकांक रोगताचो कोरार आसलो पोरण्या कोरानांत एकामेका सोवे तातूंत भितर येताले सगळे कुटुंबाचे वांगडी दुसरे भाशेन जर हांव तुजो इश्ट आनी तुजो भुरगो त्रासान आसा जाल्यार हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण हांव त्या भुरग्याक आदार दिता सोजमोल्यात तर जॉनथन मेलो साऊल मेलो दावीद राजा जालो पूण ताका ही आशा आसली खंयसरी ती आसूं जॉनथनाच्या सोयऱ्याक आशिर्वाद दिवंक फकत ताका जॉनथनाचो मोग आसलो म्हूण तर तो सोदूंक लागलो कोणाक पूण आशिर्वाद दिवंक आनी देव सोदता कोणाक पूण आशिर्वाद दिवंक आनी जर तूं म्हजें सोत मानिना तर वाच आयजाया 30 वर्स 18 आतांच न्हय पूण उपरांत पळोवया येता आनी थंय म्हटलां की देव अपेक्षा दवरता पोलेता आनी रावता कोणाक पूण कुरपा दिवंक आनी उपकार दिवंक आनी हें ताच्यान करूं येता ताका जो रावला पळोवन आनी आशोवन देवान ताचे थंय कुरपा दिवंक तर देव म्हणटा जेजू पासत म्हज्यान कोणाक आशिर्वाद दिवं येता आनी जर तूं हुशार जालें म्हणटलो हांव पूण तूं जाणय स्वताक फुडो करून चडसो लोक मेवचो ना जांकां बॉल आसत ते करून कित्याक चड आमी मिसळ आसत बानशिरी सुकोवंक आनी मेजा खाला सरपटूंक पडला तें खावंक बरें म्हणजे असोच म्हज्यान करून नजो वय तूं करिनाय तर आनी कोण कोत्तलो आनी तांकां मेवतलें आनी गोडयेक हांव तें जायत तो ताका गमोन आयलें खरेपणी जॉनथनाक एक पूत आसलो मेफिबोशेथ नांवाचो हितशें हांव खोशी तें म्हजें नांव म्हूण न्हय आनी खरीपणी मेफिबोशेथ दोनूय पांयांनी पांगलो आसलो आनी हें घडोवन आयलें जेन्ना पालिसीन खबर मेवली की सॉल आनी जॉनथन मेले आनी डेविडान ताचे सुवातेर राज कोत्तलो सॉलान इतलो तेंप लोकांक फोटी सांगलेलो की ती डेविडाक भियेताली म्हणटच चोकरीनी मेफिबोशेथाक गोद धरून ती ताका घेवन पालिसींतली पोल काडूंक तोजवीत कोत्ताना पडली आनी पांयान पांगलें जालो म्हणटच तो एका लो देबार नाच्या सुवातेन रावतालो आनी आयकोंक बरें लागोन आनी नासलें बरें कारण तूं पळय जेन्ना तूं तुजेंच मोल ना जाल्यार तूं एक ओलशें जिवीत जियेता जरूय तुका ताचेकीन बरें मेलोच शकता कित्याक तूं तुजोच वालोर कसो करता ताचेर आटापलेलें आसा तूं स्वताचें कितें चिंता तुजें खूद चिंतप तूं सोत मानता तशें तुजें सोवें जावं आमेन वर्स 6 जेन्ना मेफिबोशेथ जॉनथनाचो पूत आनी सॉलाचो नातू डेविडाशी आयलो तेन्ना ताणें सरपदून मान दिलो आनी डेविडान म्हणलें मेफिबोशेथ आनी ताणें जबाब दिलो ओ पोले तुजो सेवक डेविडान ताका म्हणलें भिये नाका तुज्या बापाय जॉनथना खातीर हांव खरींच तुजें सोवें भलेंपण दाखयतलो आनी सावलून तुजे शिपायाची सगळी जमीन हांव तुका परत दितलो आनी हांव सदांकाळ म्हजे बरोबर जेवतलो आनी पांगल्या पोले वर्स 8 मेफिबोशेथ आपली मान भागयली आनी म्हणलें म्हज्या मेल्या सुन्याक भलेंपण दाखोवंक तुजो चाकर कितें आतां हांगासर आमी पळयतात जरी तो राजाचो रोगताचो सोयरो आसलो तो लोदेबार हांगा जेतालो जेन्ना ताच्यार राजाच्या मेजार जेवंक जातालें आसून जमीन सवलती मेलोन
चाकोर आसन राजा ताका ते सगळे दिवपाचो ताणें फकत वचोन पेल्याच्या दारार मारूंक जाय आसलें. तो कित्याक वचोंक ना? कित्याक ताणें आपल्याक एक पांगलो कसो देखलो, एक पांगलो कसो. जो पांगलो आसलो मनीस हेंच घडटा लोकां सगळे जांकां आसा चुकी आनी दोबलेपण आनी लोकची चुकी कोत्तात आनी उपरांत थंय म्हणटा म्हाका सगळें वाचूंक नाका. पूण नुमेन वर्स 13 पळय तर मेफिबोशेथ जेरुसलेमांत रावूंक लागलो कित्याक तो सदांच राजाच्या मेजार जेवतालो आनी तो दोनूय पांयांनी पांगलो लोंगडो आसलो तरी. तर हाची सुजमोनी कितें? म्हज्यान राजाच्या मेजार जेवंक जाता चोरी म्हाका थोड्यो चुकी आसात आनी म्हज्या व्यक्तित्वान थोड्यो किरकोळ वस्तू आनी तोरी केन्नाय म्हजें तोंड म्हाका त्रासान घालतात आनी तोरी केन्नाय चावता जाता तेंपान एक पावट आनी तोरी केन्नाय हांव इतलो मोग आनी पाशियन्स फावो तें दाखयना वा हांव थोडें आपस्वार्थी दाखयता. म्हज्यान देवाक म्हाका बोगसूंक मागूं येता आनी सारकें भितर वचोन राजाच्या मेजार बसून जेवूं येता. म्हज्या जिवितान म्हज्यान राजा कसो जिवूं येता कित्याक देव म्हजें काळीज जाणा की हांव प्रामाणीक आनी म्हाका तें परी जावंक नाका. तर म्हणून हांव देवा थंय सारकी आसा. आतां दुसरी वस्त जी आयज रात्री हांव तुमचे लागीं उलोवंक सोदतां, गरज तुवें मुद्दम करून चिंतपाचें. सगळीं मनांत मुद्दम करून चिंतूंक. हांव भियोन मान बागोवची ना. हांव भियोन मान बागोवची ना. आतां हें आमी सारकें पयलें सजमोया की भिरांत केदींच सारकीच वेची ना. जेन्ना बायबल म्हणटा देवान तुका भिरांतीची उर्बा दिवना हाची सोजमोनी न्हय की तुका भिरांत केदींच दिसची ना म्हूण. खरेपणी म्हाका जेन्ना देवान बायबलीन जायतेच लोकांक सांगलां भियेनाका तो तांकां सांगूंक सोदी की भिरांत तुजे फाटल्यान येतली. जेन्ना ताणें जोआसाक मोसेसाचो जागो दिलो आनी इस्रायली पोजेचो तांकां मुद्गेली केलो व्हरोंक तांकां बासयलेल्या देशांत ताणें म्हणलें भियेनाका काळजीदार जा गोठ राव उतराचेर पातयेवन राव तुज्या तोंडांतलो कायद्याचो पुस्तक भायर सरोंक दिनाका पूण ताचेर दीस रात नियाल कर. फकत तुवें भियोंक फावना चड काळजीदार जा. वय खरें म्हटल्यार तो ताका अशें सांगतलो तुवें मुखार वचत रावोंक जाय तुका कितेंय दिसल्यार परवाना तूं जाणय हांव तुका कितें कर म्हणटा तुवें एक पावल दुसऱ्या मुखार घालूंक चलत रावोंक जाय. कित्याक भियोनाका ह्या उतराची सोजमनी पळोवंक वा धांव मारूंक. भियोंक ह्या उतराची सोजमनी अशी न्हय कांपूंक वा तोंड उक्तें करून पळोवंक वा पांय कडकडूंक. भिरांत एक भावना न्हय भिरांत एक वायट उर्बा जी भावना उत्पन्न करता. जशें आमी म्हणटा हांव भियोना मान खाला घालची ना हांव अशें म्हणूंक सोदता हांव भियोन परत वेची ना. भिरांत आमकां कापूंक लायता. व्हड भावार्थ आमचे आसचे सुवातेर आमकां ल्हान भावार्थ आसची करता आनी आमी चड वेळ तातूंत मिसळ जायत आमकां भावार्थ आसचो ना. भिरांत कोलवून रावो नाका. तुका एक मुखार वेशी देव तुजे लागीं उलयता ते बाबतींत कितें घडटा आनी तुका दिसता हें जावचें ना म्हूण आनी अशें दिसता लोक त्या बदल सायमत ना म्हूण. आनी जर तूं ही वस्त करशी जी देवाक जाय तुवें केल्ली तुजे कांय इश्ट पयस वेतले वो तुजें नांव उबलयतलें वो तुजा न्हय कितें जावं म्हणटोच तुका ती भिरांत दिसतली. पयलीं नेट सुरू करच्याक पाटी सरोंक सो जेन्ना देव म्हणटा भियेनाका तो खरेपणी अशें सांगूं सोदता तुका कितेंय दिसल्यार परवाना. तूं एक पांय दुसऱ्या मुखार घालीत राव आनी कर जें तुका सोत मानता हांवें तुका सांगलां करूंक ती एकूच वाट तुज्यान भिरांतीचेर जोयत बरो येता. क्रिस्तांवां एकूच मनाची अवस्था आसा भिरांतीचो फुडो करूंक आनी ती हांव भियोचो ना हांव भियोवची ना. देखून म्हाका जाय तुका उत्तेजन दिवंक ह्या शब्दांचेर नियाळ करूंक आनी तुज्या मनांत ती बगर हाडूंक. कारण आदींच फुडें तुवें मनान थारायल्यार तूं भियोवचो ना म्हूण जाल्यार तुका आदार मेळटलो भिरांतीची फुडो करूंक जेन्ना ती मुखार येता तुका. फकत हांव म्हणटा तुमी भियोंक फावना म्हूण तुमी भियोवची ना फुडले पावटी भिरांतीक फुडो करतोच अशें न्हय. पूण तुवें तुजें मन सीत केल्यार आतां जेन्ना भिरांत येता तुका उगडास येतलो. तूं कितें चिंताय नियाळताय तें आनी तुवें आदींच थारायलां जेन्ना भिरांत येतोच तूं ताका मान बागोवचें ना म्हूण.
कित्याक सगळें कोत्तलो जे देवाक जाय तुवें केल्लें, जावंक सगळें जे देवाक जाय तूं जाल्लो आनी आपणावंक सगळें जे देवाक जाय तुका आपणावंक. कितलो लोक भिरांतीचो गुलाम आसा, निर्मोनाचें नास जालां भिरांतीक लागून. सगळे तरेची भिरांत, दुखीची भिरांत, बायचिनीची भिरांत, त्यागाची भिरांत. भिरांत तें कोटीन जायत म्हूण, भिरांत की तुका तें एकल्याकूच करूंक पडत, भिरांत तुजो मान उबत म्हूण, तुजें इस वचत म्हूण, कोणूच तुका बरें करचो ना, लोक सोजमोचो ना, भिरांत तुका देव लागना म्हूण जर तो देव न्हय कितें. भिरांत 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 देंवचारा कडल्यान आमकां मेवता ते भिरांतीन आनी देवा कडच्यान आमकां मेवता ते भावार्थान. सगळी भिरांत विकृताय भावार्थाची. तो भावार्थ देंवचाराची निशाणी. तो म्हणटा सोत म्हणजे हांव तुका सांगता तें चलपाक ना, तुजें मागणें बेफायद्याचें, तूं देवा थंय सारकें ना. भिरांत आमकां सदांच कितें न्हय, कितें जायना, कितें नासली तें सांगता. रोमकारांक 8:15 म्हणटा आमी देवाचो पवित्र आत्मो घेवंक ना आमकां आनीक एक पावटी हाडूंक भिरांतीच्या बांद पासान, पूण आमी देवाचो आत्मो घेतला आमकां आदार दिवंक पवित्र जिवीत जिवंक आनी बोलिश्ट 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 वीर वीर आनी घोट साहसी जावंक जाय. तुका जिवीतभर संवसारान एक ल्हान बॉक्स केला तातूंत जेवपाची गरज ना. गरज तुवें तें ल्हान बॉक्स हातावंक तें तुटोसर आनी गरज तुवें तांतलो भायर सरपाची. आमेन. हांवें आनी एक काणी आयकली. एका ल्हान भुरग्याची जो पांगलो आसलो आनी सांगता एक खरी काणी म्हूण. आनी हें खूब काळ आदीं घडलें जेन्ना तसल्या दुयेंसाक आदार नासलेलो जो आयज आसा आनी खरेंच त्या पासत कांयच करूंक जावंक ना त्या चेडा पासत अशें दोतोरांनी मत आसलें. आनी ताच्या आवय सगळें सोडून एक फळाचें बॉक्स घेतलें आनी ताका एक राजू बांदलो आनी तो आपल्या बँकाक बांदलो आनी ती वेताली थंय ताका वडीत व्हरो असो तिचो दोलो ताचेर आसलो. ताची दोलो तूं जाणय तो आपले घराचें काम कोत्ताली सगळो वेल ती ताका घेवन भोंवताली. बरें ताका दिसलें ताका एक वायट संवय जाल्या म्हूण. तो आपले बॉक्स सगळो वेल आलोयतालो. देखून तिका आनीकय त्रास जातलो कित्याक तिका न्हयच तें बॉक्स ओडूंक पडटालें पूण तो आलोयत रावतालो. आनी ती ताका तशें करिनाका म्हणून आनी तो तें आलोयत रावतालो आनी तो ताका अशें करिनाका म्हणून आनी तो पडटालो आनी तो उलटें पडटालो. तो तांतलो भायर पडो ती तांतून परत घालताली. अशेंच घडटा जर तूं बॉक्सांतलो भायर प्रयत्न केल्यार ती तुका परत घालतात. ल्हान काणी मोटवी करूंक सोच सांगू हांव जाणो त्या परस सारकी म्हायती म्हाका आसूंक जाय आसली. हांवें ही काणी एकूच फावट आयकली पूण तो तुका भुरगो तें करीत रावलो शेकीत तो बॉक्सांतलो भायर सरोन ताचे कडेन घडलें आनी बरें जिवीत जिवंक पावलो. फकत ताणें आपलें बॉक्स हालोवपाचें बंद करूंक नासलें देखून. आनी तुमी कांय जाणांनी निर्णय घेवंक जाय की तुमी तुजें बॉक्स हालयतले म्हूण तें तुटोसर तो कसो बसोंक जाय तें शिकतोच आनी कसो उबो रावंक जाय तें तूं शिकतलो आनी कसो चलोंक जाय तें शिकतलो. तुजी धांवड कशी धांवंक जाय ती शिकतलो आनी देवान तुका दिलात तितल्योय वस्तू तूं कोत्तलो. जर तूं एकलोच मनीस तूं जाणय वस्तू सारक्यो कोत्ता म्हूण तूं कोत्तलो. कित्याक लोक जावन आसा आमची व्हडली भिरांत. लोक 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 वय ती उलयतात आनी चिंतात आनी हांव नकलो पासून ती कोण ती आनी तांकां आमचें जिवीत चलोवंक दिता. केन्ना पूण थांबोन तुवें चिंतलां ती कोण ती? तूं फकत लोकांचें आयकता. बरें तूं जाणय ती म्हणटात वय तूं जाणय ती म्हणटात ती आतांची मोड. ओ बरें ती म्हणटात तें पोन्नें जालां. ती म्हणटात एक दीस हांवें चिंतलें तर ती कोण? ती म्हजें जिवीत चलयता आनी हांव नकळो ती कोण ती पासून. आमेन. तर फुडले पावटी कोणें म्हटल्यार ती तूं म्हूण कोण ती? म्हाका थोडी नांवां जाय.
नवी वाट चिंतपाची हांव देवा थंय प्रामाणीकपणान आसा आनी हांव भिरांती मुखार मान बागोवची ना. बरें, म्हाका म्हणूंक आवडटा जे सुवातेर मोन वेता थंय मनीस वेता म्हणजे आमी पयले एक पोस्ट चिंतात आनी उपरांत आमी कोत्ता. देखून आमी मुद्दम करून वस्तू चिंतोंक जाय आनी आमच्या मनान सगळें येता तें चिंतूंक आमी फावो ना. तुज्या जिविताची दिशा तुज्यान बदलूंक जाता मुद्दम करून तुजें चिंतप करून आनी न्हय कितें जें तुज्या बेजांत येता पळय तें. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटाव. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दिताव, गरिबांक न्हेसोन दिताव आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हँजल परगटाव. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची उन्नती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयजचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारान परगट करूं.